गेले म्हणटा तूं, काल दोन काँग्रेसमॅन म्हणटा तूं गेले म्हणटा सोडून काँग्रेसमॅन. पयले सुवातेर सांगपाक सोदता हांव, कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणपाक सोदता हांव पोंडाचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक, कित्याक तांकां सुटका मेळ्ळी, सुटका मेळ्ळी. आनी हांव सांगूंक सोदतां, I am not feeling little also bad, I am not feeling little also sad. On the contrary, I felt yesterday that I should blow crackers. म्हाका दिसलें 2000चे फुगेट्यो हाडून मारपाच्यो म्हणून. कित्याक सांग पळया, कित्याक अच्छे दिन म्हणटा पळय ते आतां काँग्रेसीक येवपा लागल्या. जे यूथ आशिल्ले आमचे भशेन, जे रस्त्यार काम करता, ग्रास रुटा वयल्यान वयर सरिल्ले आसा आनी मरतात मरतात पुलीस केस घेवन, हें घेवन, तें घेवन, पूण लास्टाक कितें जातालें, टिकेटीच्या टायमार हे जे आसा पळय पावरफूल थोडे, ते रोखडेच सेटींग करपाक भोंवताले. कितें म्हणून, म्हाज्या बायलेक टिकेट दिवपाक जाय, म्हाज्या कडेन विनेबिलिटी आसा, म्हजे कडेन पावर आसा, म्हजे कडेन पयशे आसा, आनी मागीर ताच्या बायलेक टिकेट दिवपाक वताली. थोडो म्हणटालो म्हजे चलयेक टिकेट दिवपाक जाय, मुगेले चलयेक दिवपाक जाय, ती चलयेक टिकेट दिताली. थोडे कडेन कितें म्हणटाले, ना म्हज्या चल्याक हांगा एक टिकेट दी, थंय एक टिकेट दी. अशें करून करून तुमी पळयलां आसतलें, हेंच्या बायलांक न्ही, हेंच्या चल्यांक न्ही, हेंच्या भावांक न्ही आनी हेंच्या चल्यांक न्ही टिकेट दिवन दिवन 40 टिकेटाची वांटे आनी आमच्या असल्या भुरग्यांक चान्स मेळना आशिल्लो. सो अच्छे दिन कित्याक म्हणटा हांव, जे आमी वॉरियर्स आसा, आमी काम करता पळय, आयज आमकां क्लीन केल्लें आसा. आनी एक दर्यांत कशें आतां पावसान लोटान घाण वता पळय, तशें काँग्रेसीची आयज गजाल जाल्या. कितें, you must have seen, जेन्ना दर्या घाण भरता तेन्ना दर्या पळय कितें करता, सगळी घाण भायर उडयता आनी ती घाण सगळी शोरार वचून पडटा आनी दर्या सारको क्लीन उरता. तशी आयज आमची काँग्रेसीची गती जाल्ली आसा. आनी हांव सिंपतायज करता कोणाक, तांकां दोग जाणांक न्ही, की तुमी काँग्रेसाचे कुस्तार सीएमाचे भुरगे म्हूण वळखून तुमी पावर एन्जॉय केलो. पर्रीकराची लिगसी ते म्हणटात, बीजेपी कितें म्हणटात, पर्रीकराची लिगसी आमी मुखार व्हरतले म्हणून. लेट पर्रीकर जो आशिल्लो सीएम, तेणे स्वता रस्त्यार येवन बशिल्लो आनी बोड मारतालो की होम मिनिस्टराचो चलो ड्रग्सांत आसा म्हणून आनी ताका त्या खुर्चे वयल्यान काडचें म्हणून, होम मिनिस्टराक काडचें म्हणून. आयज म्हाका दिसता ते दोग जाण कोण जॉयन जाल्या पळय, तांचे ते विनायक बुद्धी कितें म्हणटा पळय, तुमच्या हितून एक म्हणणें आसा, म्हळ्यार वायट काल येता पळय, वायट काल येता पळय तेन्ना मनीस कितें कितें करता. तांकां दिसता कितें, हेणी वयल्यान मानून घेवपाक जाय आशिल्लें की Congress was the party which gave their father the ticket, who made their father the CM, not only the CM, even the Home Minister. I have high regards for Ravi Naik. There is nothing personal here, but I want to say that it was the same Ravi Naik's sons who have been awarded the ticket in Valpoi and Madkai. हे जो रॉय आनी रितेश आसा, ह्या दोगांयनी दोन कडेन टिकेट आमी काँग्रेसान दिल्ली आनी हांव वावरिल्लें, हांव वालपोय भोंवलें. आतां एज I said, आयज काँग्रेस म्हाका दिसता इतली क्लीन जावपाक लागल्या आनी लिडरशिपान एक सारको निर्णय घेवपाक जाय की हे जे वतात डिफेक्टर्स, हे जे वतात तांकां म्हणटा ते पार्टीक परतून घेवप ना आनी 2022आन आमी पावरान येतली, व्हडल्या पावरान कित्याक येतली तेंय सांगता. कित्याक 40तांतले समज 35 सिट्स सगळे न्यू फेसीसांक दिले, क्लीन इमेजाचे लोकांक दिले, नॉन करप्ट लोकांक समज दिले. तांचे पळयात तुमी, तांचे भानगड्यो, तांचे कितें एसेट्स आसा, कितें आसा, आनी क्लीन लोकांक, क्लीन इमेजीच्या लोकांक समज दिले जाल्यार Congress will definitely come in power and these people will be given a befitting reply. आनी पोंडाचे लोक हांकां दाखोवन दितले, आमी दाखोवन दिवपाना, पोंडाचे लोक दाखोवन दितले. देव बरें करूं.